कसलीच तयारी करिनासतना सत्याग्रह करपाक मुखार सरप हें खूब जाणांक लोहियांचें हुतहुतेपण कशें दिसलें. पयलीं सारकी तयारी करूंक जाय. वतल्यांच्या बायल भुरग्यांची वेवस्था करूंक जाय. मडगांवां विद्याभवनांत एक बसका जाली. थंय वोच सूर वयर सरिल्लो. उपरांत 16 जूनाक पणजेंत एक बसका भरली. थंयूय वोच सूर आयकूंक आयलो. इतलेंच न्हय, तुमचे हे करणेची फळां आमकां भोगची पडटली हाचो तुमकां अदमास आसा मूं? तुमच्या वांगडा आमी भितर गेले जाल्यार फाटल्यान चळवळ चलोवपाक तुमचे सांगाती येतले मूं? काँग्रेस हायकमांडाचो तुमकां तेंको आसतलो मूं? हे तरेचे जायते प्रस्न आमच्या फुडाऱ्यांनी लोहियांक केल्ले. लोहिया हे भाशेन केन्ना येवजूंक नाशिल्ले. तांकां असलो वेव्हार चडसो समजयनाशिल्लो. अन्याया आड उसळूंक जाय. परिणाम मागीर कितेंय जावं ह्या संस्कारान ते वाडिल्ले. तयारेचेर तांचो व्हडलोसो भावार्थूय नाशिल्लो. तुमी तयारी करपाक बसले जाल्यार तुमचो सगळो वेळ चर्चेन खर्चतलो. तुमच्यांत मतभेद सुरू जातले आनी तुमी फुट्टले. हें तांणी पणजेचे बसकेंत जमिल्ल्या सगळ्यांक समजावन सांगिल्लें. पयलीं कृती करात. तातूंतल्यान नवे तेजिश्ट त्यागी लोक मुखार येतले. तेच मागीर चळवळ मुखार व्हरतले अशें तांणी सांगिल्लें. त्याच खिणाक 436 वर्सांच्या पुर्तुगेज साम्राज्याक वेर गेल्ली गोंयकारांनी पळयल्या. मंगळाराचो आसलो दीस पावस नेटान झडटालो. मंगळाराचो आसलो दीस पावस नेटान झडटालो. आम्या पोना ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो. आम्या पोना ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो. लोखणाचो आयलो पुरूस कोणाक खबर खंय साकून. लोखणाचो आयलो पुरूस कोणाक खबर खंय साकून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 18 जून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 18 जून. लोहियांक धरून व्हरिना फुडें मडगांव तिडकीन उसळ्ळें. रक्ताची धार मंगळवार आजला. मंगळवार जे लोक 25 नोव्हेंबर 1510 पासून म्हणल्यार आल्बुकेर्कान गोंय घेतला तेन्ना पासून आयज 18 जून 1946च्या सकाळच्या आदेसा मेरेन फिरग्यांक भेट जियेल्ले. ते त्या दिसा 5 उपरांतच्या सांजेच्या आदेसाक हड्डे मुखार काडून जय हिंदाच्यो मोठ्या मोठ्यान घोशणा दिवपाक लागिल्ले. खवळलेल्या दर्यांत ल्हारां ल्हारां उसळून येवची तशी खवळलेल्या गोंयकारांची ल्हारां ल्हारां मडगांवच्या पोलिसांचेर येवन आदळपाक लागली. एके कडल्यान आयिल्ल्या जमावाक दुखलून पयस करतासर दुसरे कडल्यान दुसरो एक जमाव येवचो आनी आदल्या जमावा परसूय मोठ्यान जय हिंदाच्यो घोशणा दिवन पुलिसांच्या आंगार पडचो.
धरून व्हेल्ले भितर एक चली मनीस आशिल्ली. अगर सालाजार जिंदाबाद कहने पर आपको गर्व है तो जय हिंद कहने पर हमें भी अभिमान है. भारत माता की जय. भारत माता की जय. तिका सोडात ना जाल्यार आमकांय भितर दवरात अश्यो घोशणा दीत 30-40 चलयांचो एक मोर्चो पोलीस चौकीर आयलो. मंगळवार आजला मंगळवार Doctor Loya, faz favor. इस पब्लिक को जरा समझा प्लीज. कॉमंदांतीन अखेर तुमीच हांकां समजावन घरा धाडून दियात अशें खासा लोहियां कडेन मागलें. लोहिया भायर आयले आनी दोस्तों, भाई और बहनों, शांत हो जाइए. हम गिरफ्तार होने वाले थे, ये हम जानते थे. हमारा ध्येय भी यही था. मैं इतना ही कहना चाहूंगा आपसे कि गोवा की भूमि आपसे बलिदान मांग रही है. पेटिल्ली ज्योत पालोवंक दिवं नाकात अशें सांगून तांणी लोकांक घरा वचूंक सांगलें. पुणून लोक घरा वचपा बदला मडगांवभर जय हिंदाच्यो घोशणा दीत भोंवत रावले. या पुढती तळपायावरती या रक्ताची धार. वार मंगळवार आजला वार मंगळवार आजला. तांची धुमशणां पळोवन हे लोक मध्यनरातचे पोलीस चौकेचेर हल्लो करतले अशें कोणे एकल्यान येवन कॉमंदांतीक सांगलें. कॉमंदांत भियेलो. ताणें पणजे फोन लायलो. लोहियाक आनी जुलियांवाक घेवन आतांच पणजे येयात आनी धरून भितर घाल्ल्या हेरा सगळ्यांक सोडून दियात अशी वयल्यान ऑर्डर आयली. रातच्या 12:30 कॉमंदांत लोहियाक आनी जुलियांवाक घेवन पणजे गेलो. लोहियांक पणजे हाडल्यात म्हणपाचें दीस उदेवचे पयलींच पणजेकारांक कळ्ळें आनी मडगांव जाल्लें तशें पणजेय घडून आयलें. पणजेकारांची ल्हारार ल्हारां उसळून पणजेच्या क्वार्तेलार आदळपाक लागली. उदकले गे चालले रगत आणि रगत जाल्ले उदकले गे चालले रगत आणि रगत जाल्ले भावा तुका याद आसा 18 जून भावा तुका याद आसा 18 जून उदकले गे चालले रगत आणि रगत जाल्ले उदकले गे चालले रगत आणि रगत जाल्ले भावा तुका याद आसा 18 जून भावा तुका याद आसा 18 जून भावा तुका याद आसा
18 जून